दिवचले सुल्ला हिंदू मुस्लिम एकठांय येवन आगळो शिगमो मनयतात। सुल्लाचो ग्रामदेव सिद्धेश्वर आणि देव मल्लिकार्जुन पीर साहेब दर्गान पिराक मेळपाक वता। चला जाऊ पिराच्या भेटे, पीर भेटला अर्ध्या वाटे असे म्हणत लोक रोमटात वाटेकार जातात। पूर्व परंपरागत म्हणजे एक परंपरा आसा की सिद्धेश्वर आणि तो मल्लिकार्जुन आणि पीर असे ह्या हिंदून हांगासर येयले आणि प्रत्येकाने जागा आपापली हांगा वेवस्थीत आपापलें स्थान दवरलें आणि वर्सांतून एकदां ह्या सगळ्या देवांची भेट जावची आणि हिंदू मुस्लीम असलो फक्त भेदभाव न दवरता आमचे सगळे परंपरागत असे वेवसाय चालू उरचे खातीर ही वर्सांतून एकदां शिगमोत्सवाच्या निमतान सिद्धेश्वराचे रोमट हे हांगासर पिराचे भेटीक येता। आयच्या दिसाक आमी कितें करता एका मोठ्या आतुरतेन हे आमी भाव आमकां मेळटले म्हणून आमी तेजी वाट पळयत आसता। कित्याक आयच्या दिसा आमी सगळे एकमेक मेळटा, एकमेकांक मिठी मारता, गळे मेळटा, सगळे आमचें चालू आसता आनी फुडें सुद्दां अशेंच तेंच्यांनी येवन आमकां मेळचें म्हणून अशें आमी पिरा कडेन आनी सिद्धेश्वर देव आहा न्हू आमचो तेचे कडेन मागता। पीर आपले जे भक्त येता न्हू ताका मेळपाक लागून तो हांगा येयसर वाट पळयना, खास तो तांकां मेळपाक अर्दे वाट्याकूच वयता आनी तांकां घेवन येता तेंचो वेलकम करून। म्हणून ते चला जावं पिरा भेटे, पीर भेटला अर्दे वाटे। आमकां हांगासून सिद्धेश्वराची पिराक जागा दिल्ली आसा, पीर सिद्धेश्वराच्या उतरां हांगा पडलेलो आसा। तेन्ना ह्या निमतान आमी सगळे गांवचे लोक सगळे पिराचे भेटेक म्हणून हांगा येता आनी वर्शी पद्दती प्रमाणे आमचें जें कितें चलना जाणटे घेवन येयल्यात ते पद्दतीन हें फुडें चलता। प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी।